Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan tuka sumia Jesu. Mahima tuka sumia Jesu. Hosanna tuka sumia Jesu. Vandan tuka sumia Jesu. आराधन तुका सुमिया जेजू. जेजूच्या मोगांत आमी वाडत आसतना तो सुमी आमकां आमच्या हाताक धरून चलयता. हर एका मेटांनी तो आमचें मोदें आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 सर्गार तशें पृथ्वीर दर्यांनी तशें सगळ्या गुंड्यांनी आपणाक जाय तशें ते सरस्पर करता. पृथ्वेच्या शिमांतावन तो कुपां उबारता. जगल्यान सवें तो पावस धाडता आनी आपल्या कोठारांतलें वारें भायर काडता. प्रेज द लॉर्ड. आमी हांगासर उबी आसा सोम्याची महिमा दिवं. सोम्याक महिमा दिता आसतना आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण घडटा. तो आमकां पाताळांतलें वयर काडता कित्याक तो आमचे सोबे आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तो सुमी रायांचो राय धनयांचो धनी. तो आमची जतनाय घेता कित्याक तो आमचे मोदें आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताकाच म्हणटात इम्मॅन्युएल, देव आमचे मोदें. जंय आमी सांगता मेळटा आमचे मोदें आमचो सुमी आसा. ह्या सुमयाक आमच्या काळजांत अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. महिमा तुका सुमया जेजू. आराधन तुका सुमया जेजू. स्तुती तुका सुमया जेजू. जय जय तुका सुमया जेजू. वंदन तुका सुमया जेजू. होसाना तुका सुमया जेजू. आराधन तुका सुमया जेजू. हालेलुया. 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 मोगाचे न्हू जेजू जावन आसा रायांचो राय. तो आमचे मोदें आसा, आमचे भितर आसा. तो आमकां हर एक घडये राखता आनी सांबाळटा. तो म्हजे थंय आसा आनी तो तुजे थंय आसा. तो आमकां चलयता. आमच्या दुखाच्या वेळार, आमच्या रडण्याच्या वेळार तो आमकां चलयता. ह्या सुमयाक आमच्या काळजांत आमी अर्गां दिवया. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. सोम्याक महिमा दिवया. ताळयो पेटून ताका आमी अर्गां दिवया. ताची स्तुती करया. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. तू मुझे थंय आसा. तू तुजे थंय आसा. तू मुझे थंय आसा. तू तुजे थंय आसा. सर्वांत थंयची येता. तू मुझे थंय आसा. तू तुजे थंय आसा. तू मुझे थंय आसा. तू तुजे थंय आसा. सर्वांत थंयची येता. जेजू जेजू
रायांचो राय. जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो मुजे थंय आसा बगले नासल्याक तो तुजे थंय आसा. तो सर्वां थंय जियेता. उपरांत आसा म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पांयांनी आसा. तो म्हाका चलोवंक शिकयता. उपरांत आसा म्हज्या कश्टान तो आसा. म्हजी दुखां तो पुसता. हांसूंक तो शिकयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या सोम्याक आमच्या काळजांत नर्गां दिवन हें गायन आमी करया. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. तूं मुजे थंय आसा. तो तुजे थंय आसा. तो मुजे थंय आसा. तो तुजे थंय आसा. सर्वांत थंय जियेता. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पांयांनी आसा. म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पांयांनी आसा. चलोवंक तो शिकयता. म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पांयांनी आसा. म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पांयांनी आसा. चलोवंक तो शिकयता. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. म्हज्या कश्टांनी आसा म्हजीं दुखां तो पुसता. म्हज्या कश्टांनी आसा म्हजीं दुखां तो पुसता. हांसूंक तो शिकयता. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हाका जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. ह्या जेजूच्या मोगांत आमी थोडो वेळ करसुया. तो जेजू म्हाका जाय. जेजू तूं म्हाका जाय. उगडापणाचे ग्रंथ 3 अध्याय 20 वाक्य म्हणटा. देवाचें उतर म्हणटा. पळय तुज्या दाराच्या काळजाच्या दारार हांव बोडोवन आसा. पळय तुज्या काळजाच्या दारा लागीं हांव बोडोवन आसा. तूं उक्तें करशी जाल्यार हांव तुज्या काळजा भितर प्रवेश करता. ह्या सोमयाक आमच्या काळजा भितर आमी प्रवेश करूंक दिवया. आमच्या काळजाची दारां उक्तीं करया. आमच्या मनाची दारां उक्तीं करया. आनी ह्या सोमयाक आमचें काळीज उक्तें करया. आमचो सोमी आमच्या काळजांत वस्ती करता आसतना सगळें बरें जाता. आमच्या काळजांत तो येता आसतना सगळें दूख पयस सरता.
आमच्या मनान तो येता आसतना आमच्या मोतीची सगळी विराराई पयस सरता. जे कितें आमच्या मना भितर आसा ती बेजाराई दूख ती सगळी पयस करता. त्या सोमयाक आमच्या काळजांतल्यान अर्गां दिवया. सोमया तुका हांव अर्गां दितां. सोमया तुका हांव होगळाप दितां. सोमया तुका हांव महिमा दितां. जेजू हांव तुका अर्गां दितां. जेजू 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 अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू होगळाप तुका जेजू होगळाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू स्तुती तुका जेजू स्तुती तुका जेजू स्तुती तुका जेजू स्तुती तुका जेजू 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 तू म्हाका जाय जेजू तू म्हाका जाय जेजू तू म्हाका जाय जेजू तू म्हाका जाय जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता जेजू तुमो मोग करता जेजू हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया
राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. हांगासर देवाची उतर आमी वाचता. इलिजान केल्लें तें सगळें आनी कशे भाशेन ताणें सगळ्या प्रवद्यांक तोरसादीन मारले तें आहाबान जेजेबेलाक सांगलें. तेन्ना जेजेबेलान इलिजाची एका संदेशाक असो सांगूंक धाडलो, फाल्यां ह्याच वेळार तुजें जिवीत तांचे मदल्या एकल्याच्या जिवा सारकें हांव करूंक सोदिना जाय जाल्यार आनी ह्या वोड देवानी म्हाका करचें. तो भियेलो आनी आपलो जीव राखूंक पळून गेलो. जुदाच्या बेसेबा नांवाच्या नगरांत तो पावलो. थंय ताणें आपल्या चाकरांक दवरलो. उपरांत तो अरण्यांत एका दिसाची वाट चल्लो आनी येवन एका रोता झाडा खाल बसलो. आनी आपणाक मरण आशून ताणें म्हणलें, सर्वेस्परा, आतां पुरो, म्हजो प्राण काड. म्हज्या पुर्वजां परस हांव अदीक बरो न्हय. उपरांत तो आड पडलो आनी झाडा पोंदाक न्हिदलो. पूण ओचितूच एका दिवतान ताका हात लायलो आनी म्हणलें, उठ आनी खा. ताणें सरभोंवती नदर मारली आनी आपले तकले कुशीक गरम फातराचेर भाजलो उंडो आनी उदकाचें आयदन पळयलें. तो जेवलो आनी पियेलो. उपरांत नव्यान आड पडलो. पूण सर्वेस्पराचो दूत आनीक फावट आयलो आनी ताका हात लावन ताणें म्हणलें, उठ आनी खा, कित्याक लांब वाट तुवें चलची आसा. म्हणटकूच तो उठलो, जेवलो आनी पियेलो आनी त्या जेवणाची घोटायेन 40 दीस आनी राती हेरब पर्वताचेर दोंगरार पावसर चलूंक गेलो. थंय तो एके दोलीशी आयलो. ते दोलीन ताणें रात सारली. उपरांत सर्वेस्पराचें उतर ताका अशें आयलें, इलिजा हांगासर तूं कितें करताय? ताणें म्हणलें, दरबाराच्या सर्वेस्पराचो मान राखचे उर्बेन हांव बोल्लां. कित्याक इस्रायेलच्या पुता धुवांनी तुजो कोरार सोडून दिलो आनी तुज्यो वेदी मोडल्यो आनी तुज्या प्रवाद्यांक तोरसादीनी जिवेशी मारले. एकलोच उरला तो हांव आनी म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदतात. तेन्ना ताका अशें म्हणलें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. कित्याक सर्वेस्पर ते वाटेन वेचो आसलो. आतां एक कडक आनी खर वारें मारलें की ते वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटले आनी खोडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यान नासलो. वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली, पूण सर्वेस्पर भुंयकांपेतूय नासलो. 2 पेटेन उपरांत तो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. उज्या उपरांत एक थंड शितळ वारें आवाज आयलो. हें आयकतूच इलिजा न्हेसपा आवरून आपलें थोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दोंगरार उबो रावलो. उपरांत असो उलयल्लो एक ताळो ताका आयकूंक आयलो. इलिजा, तूं हांगा कितें करताय? ताणें जबाब दिलो, दरबाराच्या सर्वेस्पराचो मान राखचे उर्बेन हांव बोल्लां. कित्याक इस्रायेलाच्या पुता धुवांनी तुजो कोरार सोडून दिलो, तुजी वेदी मोडल्यो आनी तुज्या प्रवाद्यांक तोरसादीन जिवेशी मारले. एकलोच उरला तो हांव, म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदतात. देवाचें उतर हें. मोगाचें न्हू, हें देवाचें उतर आमकां संदेश दिता तो हो. देवाची खुशी आमी जिवचें.
देवाक जाय आमी सगळीं जियेल्लीं, देखून देव तुका आनी म्हाका जिवीत दिवचे आशेन बोल्ला. पूण कांय पावटी आमच्या जिवितान अशें घडटा, कितें तरी जिविताची पावलां मारता आसतना जिवितान नाका तें घडटा. आनी अशे वेळार आमी निर्शेताव, आमी पिरगोताव आनी आमी देवा सोडलीं आनी जिविता सोडलीं पयस वेताव. अशें दिसता आनीक फुडाराक जिवचें न्हय. जुवांचें शुभवर्तमान 10 आविसूर 10वी ओळ अशें म्हणटा, चोर येता तो चोरूंक, नाडूंक आनी सगळो इदवास करूंक, पूण हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक, सुभापणान तें मेळून घेवंक ही देवाची खुशी. भावनो, इलिजा प्रवादीच्या जिवितान अशेंच कितें घडलें. सगळ्या प्रवाद्यांक जिवेशी मारले आनी अशे वेळार हो प्रवादी जीव आसल्यार भीक मागून हाय म्हूण पयसल्या गांवांत वेता. कित्याक जेजेबेली राणी ताका जिवेशी मारूंक सोदताली, देखून तो पडून वेता. आनी तो पडून वचून खंय पावता, तो एका दोलींत रावता. मोगाचें न्हू, देवान मनशा रावंक घर आनी दोली आनी भुंयेरां कोण रावता. हे भुंयेरांनी वाग रावतात, हे भुंयेरांनी सोरोप रावतात, हे भुंयेरांनी बर्ड्स रावतात. आनी अशीं भुंयेरां आमची न्हय. पूण कांय पावटी आमच्या जिवितान ही भुंयेरां आमची जातात, कित्याक जिवितान तूं सगळो निराशी जाता, जिवितान सगळेच वाटांनी तूं हारता आनी अशे वेळार ल्हान ल्हान भुंयेरांनी आमी रावंक सोदता. आनी हे भुंयेरांनी बाबडीनो मनशाक जिवीत ना. जिवीत दितल्या जोरी सरशी आमी सगळ्यांनी धांवून धांवून वचूंक जाय, देखून जिविताची जोर देवा सरशी आसा. जुवांचें शुभवर्तमान 3 आविसूर ओळी 16 आमकां अशें सांगता, देवान संवसार इतलो मोग केलो की ताणें एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताचेर भावार्थ तेवतल्यान मरण न्हय, कास न्हय, पूण जिवीत दिवचे खातीर देवान आपल्या पुताक धाडलो. भावडीनो, हें जिवीत जियेता आसतना कितलें म्हूण आमच्या जिवितान आमी खुशाल आसा काय? खरेंच हांव म्हज्या जिवितान खुशाल आसा? आयज थोडो वेळ नियाळ कर. 1 ते 10 हेतू भितरल्यान नियाळ कर आनी पळय तुज्या जिवितान तूं कितलो खुशाल आसाय. घोडे कोण म्हणटले 0, कोण म्हणटले 5, कोण म्हणटले 2, कोण म्हणटले 9, कोण म्हणटले 10. म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी, हांव म्हज्या जिवितान खुशाल आसा? हांव म्हज्या जिवितान संतोशान मुरगोडटा, वो हांव म्हजें जिवीत अशें निराशी करून जियेता? कित्याक म्हूण हांव निराशी? कित्याक घोडे म्हज्या जिवितान हांवें चिंतलोलीं कामां जालीं नात. हांव चिंततालों एक, पूण जालें दुसरेंच. हांव वचूंक सोदतालें एके वाटेन, पूण वाट मेळ्ळी दुसरीच. फुडें हांव हे वाटेन वचूंक सोदतालों, पूण वाटूच नासली, अशें बी जिवितान घडों येता. भावडीनो, इलिजाच्या जिवितान इतलें निराशीपण आयलें. कित्याक लागून निराशीपण आयलें? ताका भिरांत आसली जिविताची, देखून तो पडून वेता. ताका भिरांत आसली ही पेगन क्वीन, ही पेगन राणी देवाक मानिनासली, एका जिव्या देवाची वळख दिनासली राणी, ती म्हळ्यार जेजेबेल. ही राणी ताका जिवेशी मारूंक सोदता. आनी ही राणी ताका जिवेशी मारूंक सोदता, देखून ताका आनी जियेपाचो आनी भरवसो नासता. तुज्या जिवितान तें वयर सकयल घडटा तेन्ना तुका आनी जियेपाचो भरवसो ना अशें दिसता. भावडीनो, ह्या प्रवाद्याक अशें बी दिसलें, देवान म्हजे सवें अन्याय केली. ही फील दॅट गॉड चिटेड हिम. देवान म्हजे सवें अन्याय केली. घोडे केन्ना तुज्या जिवितान अशें बी दिसूं येता, देव ना, देवान म्हाका फटयलो, देवान म्हाका फसयलो, अशें बी दिसून येता. आनी अशे वेळार हांव भितरल्या भितर पिरगोतां, फूल ऑफ सेल्फ पिटी. कितें करूं? कांय करूंक घडना. हांगाच मेल्यार पूण बरो अशें दिसता. आनी व्हडली एक आमच्या मनान
आमच्या जिवितान व्हडली एक वायट वस्त घडटा ती म्हणल्यार सुसायड करूंक वो आत्मघात करूंक आनी आपलो जीव दिवंक अशें बी दिसता. बाबडनो जिविताचीं पावलां मारता आसतना केन्ना केन्ना हें सगळ्यांच्या जिवितान घडटा. हांव एक पाद्री कसो, तूं एक तरणाटो कसो, तूं एक घरकान्न कशी, एक घरकार असो, दोतोर कसो, आदवोगाद कसो, कोणूय तूं जावं, असली प्रसंग आमच्या जिवितान येता. दिस टायप ऑफ क्रायसीस द पार्ट एंड पार्सल ऑफ आवर लायफ. तर कितें घडटा जेन्ना आमकां देवाचो अनुभव मेळना तेन्ना आमी निराशी जाता आनी आमकां सगळ्यांनी सोडलें अशें दिसता. बाबडीनो अशे वेळार आमी जिविताचे वाटे सोडली धांवून धांवून धांवता. थोडी फावटी आमकांच खबर ना आमी खंय धांवता ती, कित्याक धांवता ती. बाबडीनो देखून कांय फावटी आमचे मिसांव, आमकां देवान दिल्ले मिसांव आमी विसरता आनी हे मिसांवांत तोल्ली आमी पयस वेता. एका दिसाक एक यादनीक भाव म्हाका अशें सांग लागलो, बेश्टोच म्हण लागलो हांव पाद्री जालो. पाद्री जावंक ना जाल्यार हांव कुशाल आसपाचो. दर दिसाक जिवीत येता आसतना कितलीं जाणां म्हणटात हांव बेश्टेच म्हूण लग्न जालें, हांव बेश्टोच म्हूण ह्या ऑफिसान पावलो. कित्याक जिवितान कुशाल ना. जिवितान जर कुशाल ना जिवीत जियेवपाक जायना. जिवितांतल्या अवघडांक तूं फुडो करिनाय जाल्यार तुज्यान तुजीं पावलां फुडें व्हरूंक जायना. आनी अशे वेळार आमचे निराशी जिवितान अशें घडटा, सगळेंच कंप्लेन, सगळे कागाळीज, सगळे एक्सक्युजीस आमचे वाडत रावता. बाबडनो ह्या वेळार एलिजानूय बी अशें देवाक शीण केलो, देवा म्हजो जीव काड, म्हजो जीव काड. आनी जेन्ना तुज्या जिवितांत तूं सगळें कंप्लेन आनी कंप्लेन आनी कंप्लेन करताय तेन्ना जिवीत तूं जियेनाय, हें कंप्लेन करून तूं थंयसरूच तोखताय. म्हजे भावा आनी म्हजे भयणी, अशे वेळार लेकून देव आमच्या सांगाताक आसा. बूक ऑफ Psalm 46 verse 10 and 15 हांगासर मेळटा, शांत राव, शांत राव आनी सोत मानून घे, तुजो देव तुज्या सांगाताक आसा. बावलीनो एलिजाच्या जिवितान देवान ताची गरज पूर्ण केली. भूक लागली आनी तान लागली, आंज बोडव्यांनी ताका जेवण आनी खाण दिलें. तुज्या जिवितान तूं भुकेलाय, तूं तानेलाय, जिलसशी ये. हांव ती जिव्या उदकाची झूर, हो उंडो खाता आनी ह्या पात्रांतलें पियेता, तो सासणांक जियेता, भोगोर भोगोर मिसान वांटो घे. बाबडीनो पातकान तूं सांडलाय, निराशी जालाय, हे वेळार कुमसाराचो संस्कार आमकां नितळ करता. जशी जेवण खाण एलिजाक एक सुक्ती आनी बळ जालें, तशेंच तुका आनी म्हाका बळ मेळटा. देवाचें उतर वाच, देवाचें उतर वाच आनी देव तुजी पावलां उजवाडीत करतलो. मोगाच्या बाबडीनो जायते फावटी आमी कंप्लेन करता. कित्याक आमी कंप्लेन करता थंयसर देवाचें हाजीरपण आमी पळयना. देव आसा म्हूण आमी सोत मानिना. देखून जायते फावटी आमकां सांडलोली शेणलोली अशें बी दिसता. देखून आयजूच एस घडयेक देव जाणें सर्ग आनी संवसार रचला, तो देव म्हजे बरोबर आसा. तो देव म्हज्या एकसुरपणान म्हज्या ह्या दुखाच्या वेळार म्हाका उदीस लागीं आसा म्हूण सोत मानून घे. आनी सगळीं कंप्लेन करपाची सोडून दी. स्टॉप युअर कंप्लेनिंग, स्टॉप युअर ब्लेमिंग, फॉरगेट अबाउट ऑल द एक्सक्युजीस आनी तुज्या ह्या भुंयेरांतलो भायर सर आनी भुंयेरांतलो भायर सर आनी देवीक अनुभव घे. एलिजा जेन्ना ह्या भुंयेरांतलो भायर सरलो तेन्ना ताणें हे मंद आनी शांत अशा वाऱ्यान देवाक अनुभवलो. पूण जिवितान तर तूं सगळोच उत्साह बळय जाता, सगळो जिवितान सांडलेलो असो दिसता,
तेन्ना देवाचो आवाज, देवाचें हाजीरपण, देवाची मोग आनी देवाची ससणीकाय तुका आनी म्हाका अनुभवूंक मेळना. आनी अशे वेळार आमच्या जिवितान येतली आव्हानाक वी कॅनॉट टेक अप challenges because we feel that I cannot do anything. जशें जेजूस सांगता, हांव दाखवेल तुमी फाटे. जो फाटो दाखवेलेक चिकटून रावता तो सुबां फळां दिता. हे दाखवेलेक तर आमी चिकटून रावना, आमच्या रोसनाक तर आमी चिकटून रावना जाल्यार आमच्यांनी फळां दिवंक जायना. Yes, with you I can do all things. Without you I can do nothing. तुजे बरोबर हांव सगळें करूंक शकता, कित्याक हो देव आमकां शक्ती आनी बळ दिता. भावनो आनी भयणीनो, आयज पयली वस कसली परिस्थितीन हांव देवाक अनुभवतलो. आय वॉन्ट टू एक्सपिरियन्स माय गॉड हू इज माय क्रिएटर. जशी मोजेस ह्या एलिजान शांत आनी मन अशा वाऱ्यान देवाक अनुभवलो. ताणें देवाची करुणाय अनुभवली, देवाची शक्ती अनुभवली आनी देव खरेंच मोगाळ देव, काकुसार देव, हो देव म्हजे बरोबर आसा हें अनुभवलें. बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 15. आवय विसरो दुदा बाळा, परो घालीत कुसव्या फळा, पूण हांव तुका कधीच विसरचो ना म्हज्या पोरा. हो देव तुजे बरोबर आसा, हो देव म्हजे बरोबर आसा. बाबण्णो, दुसरी वर्स आयज आमकां वावर दिला, आमकां देवान एक मिसांव दिला. ते मिसांव दिवन देवान आमकां पाठयल्यात. म्हणटकूच हांगासर हो एलिजा पोतून आपलें मिसांव फुडें व्हरता. बाबण्णो, देवान ताचें मिसांव बदलूंक ना, देवान ताचें जिवीत बदलूंक ना, देवान ताचो लोक आनी ताचो जागोय बदलूंक ना. देव आयज आमचो जागो बदलिना, देव आमची आव्हानां बदलिना, पूण देव आमकां बदलता आनी आमकां देवा सुशी परतून आपयता. भावनो, एलिजान कितें बदललें? एक, आपलें मन बदललें, आपलें मन बदललें, आपली वाट बदलली, आपली वागणूक बदलली आनी हाका देवाचें हाजीरपण अनुभवलें. मोगाचें न्हू, कोणूच आमकां बदलूंक शकना. नो वन कॅन चेंज अस, ओन्ली गॉड एंड यू. आमकां बदलूंक शकता देव, आनी देवाची कृपा घेवन तूं आनी हांव म्हजें जिवीत बदलूंक शकता. ही देवाची करुणाय आनी देवाची कृपा घेवंक कांय उपाय. पयलो उपाय, जिवितांत तूं सांडलाय, खंयच्या भुंयेरांत तूं आसाय, बाबा आनी म्हजी भयणी, बरो एक रितीर कर. डू गूड रिट्रीट, एक बरो रितीर कर आनी तुजी तकलेली मन, तकलेलें काळीज देवाच्या कृपेन, देवाच्या आशिर्वादान आनी देवाच्या उजवाडान पसळीत कर. दर दिसाक ल्हानशें मागणें कर, मागणें कर. प्रे. That prayer will give you the presence of God. Your prayer will make you powerful. Prayerful man is a powerful man and woman. जी आमी मागणें करता ती बोलीश मनशां जावंक पावता. बाबडीनो, देवाचो ताळो आयक, देवाचो ताळो आयक. जिवितान जिवीत जियेता आसतना जाय ते ताळे येतात, हे ताळे आमकां फुटयतात. देखून देवाचो ताळो आयक आनी देव तुका आपयता, भायर सर, आयजूच भायर सर, हे वेळार भायर सर. ज्या भुंयेरांत तूं आसाय तांतलो आयचे दिसाक एक घोडेक भायर सरूंक देव तुका उलो करता. बाबडीनो, जायते पावटी आमकां आमचें कम्फर्ट झोन, जंय आमकां बरें दिसता थंयच आमी रावंक सोदता. कोडे कसो म्हजो कम्फर्ट झोन? हे कम्फर्ट झोनान जंय हांव आसा थंयच रावल्यार एकदम बरें अशें दिसता. बाबडीनो, केन्ना केन्ना हो कम्फर्ट झोन म्हणटा तो आमी आमचें पातक जावं येता.
कम्फर्ट झोन आमचें पातोक जावं येता. केन्ना केन्ना आमचो कम्फर्ट झोन आमची बेबदिकाय जावं येता. केन्ना केन्ना आमचो कम्फर्ट झोन नाकासली नाका ते जागे जावं येता. केन्ना केन्ना एक कम्फर्ट झोन म्हणटा आमी ते घडी मौजीचे आनी संवसाराचे जावं येता. देखून तातूंतल्यान भायर सर देव तुका जिवीत दिवंक आपयता. हे जिविताची वाट चल. चोर येता चोरूंक, नाडूंक, इदवास करूंक, पूण हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक आनी सुवापणान तें मेळून घेवंक. Sargataon tu ailoi devo, jivo undo sargiso, nove jivitam kadita to Jesu mogaso, undiaru pana samode, tu raza raso man bagaw namaskar kota diyat mo tuzo tanya ge kalis mogan tuja tembo wahoy kurpe chizan haunji eta tuka tu sayo maka moje jivi tu kazai to shenkar danya ge kalis moga tu jate bo wahoy korpe chizan haunji eta duka tu sayo maka moje jivi tu kazai to shenkar. Hallelujah, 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 hallelujah. Dunya ke kalis mogan tuja tembo wahoy kurpe chizan haunchi eta tuka tu sayo maka moje jivi tu kazai to shenkar moje jivi tu kazai to shenkar moje jivi tu kazai to shenkar. आमचे दोळे उक्ते कर न जेसूक आमी पळोवया. जाता जाल्यार दिबी घालून ताका आमी नमस्कार करुया. सर्ग आनी संवसाराचो राज आमचो धनी आमचो जेसू आमचे मदें आयिल्लो आसा. कितें सांगूंक तो सोदता. जी कितें तो ह्या वेळार आमचे कडेन उलयता, जी कितें तो आमकां सांगूंक आयला, चितान आयकूंक, आमच्या मनान काळजांत आमी ते घेवंक, ताची उतार आमचे भितर रिगूंक, आमच्या मोतीची अत्रेक, आमच्या काळजाची आशा ह्या उतरान पारखूंक आनी ताची उजवाडाची वाट आमकां दाखोवंक देवा लागीं आमी कालते पडी मागया. व्हडा समाधानान जेसू मुखार आमी बसूया.
जिसू आमचे ते आयला म्हणटास कितें तरी वर्ते आपुरबायेचें जावचें आसा ते वर्त्यांनी आपुरबायेचें आमचे थंय घडूं देवा म्हूण आमी मागया. आमच्या हात आमच्या मुखार आमी उक्ती दवरया. आमची दिश्ट जेजूचेरच आसूं. एफेसकारांक बरयली चीट 22 पयलो 4 वोळ आमकां सांगता संवसार रचच्या आदी देवान तुजे पासत म्हजे पासत एक येवजण तयार केला आनी ती येवजण जावन आसा हे की तुवें आनी हांवें ताचे मुखार सदांच आसचें पवित्र आनी पातकां मेकळे. पवित्र उतारी आमकां सांगता पयल्या पुस्तकांत उत्पत्तीच्या देवान आपल्या सारक्याचो आपल्याच सैमाचो मनशाक रचलो. देव आसात एक जण पूण आसात एकूच. भाव भयणांनो, तो मोग देवाचो आमी नियाळया. तो मोग आसा देवामध्ये पुतामध्ये आणि पवित्र आत्म्यामध्ये. तो मोग येतेकांक आसा आमचो तुजो आनी म्हजो. सदांच आमचे सवे एकवटून रावंक आशेत आमचो देव. वो मोग आनी हे बरेपण नियाळून सगळी सांगात मेळया आनी सांगात गायन करुया. मोगाळ जेसू, कितलो दुलोब आनी मोगाळ तूं, कितलो उदार तूं. पातका वयर पाताक आमी आदारले तरी, तुज्या बापाच्या कुशेक आमी अविधेयपण दाखयलें तरी, मनशाचें रूप घेवन तूं ह्या संवसारार आयलोय. बापान तुका धाडलो देखून, पाताक आदारलें देखून देवान आमचो मोग उणो करूंक ना. बाप आमच्या रागार जावंक ना. राग करूंक ताच्यान जायना, कित्याक तो जावन आसा मोगूच. आयचे दिसा ही आपुरबाय ताची आमी वळखून घेवया आनी सगळीं सांगात मेळोन गायन करुया. दुलोब जेसू, मोगाळ उद्दार. Gesù mogaluda kitlo moal ishtam so amche sashin disrat rauta am kasamban soloita tache bagarer kon asa sampon priti kotolo aplo sangatam kadita wanto daivik mogaso आदावान आणि इवेन पाताक आदारले तरी देवा तांच्या पातकांत एक सुरें तुवें तांकां सोडूंक नाय. त्या बागींतून तांकां सोदून आयलोय, एक अवकाश तांकां दिलोय. पातकाची दूख धरूंक, पाताक ओळखूंक, बोगसणे मागून तुजेशी पोतून येवंक. पूण देवा ती तयार नाच जाली आनी ह्या कारणाक लागून सगळो तो मोग जे कितें तुका जाय आसलें दाखोवंक तांकां तुज्यान दाखोवंक नोजो जालो. आनी त्या वेळार दुसरी वाट तुवें धरली. तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडची. तुजो पूत आयलो ह्या संवसारार पातकाच्या अनखरातावन काळोखातावन म्हाका सुटका दिवच्याक. केदी व्हडली धन्या एक आंकलू तुजी फावनांतल्या म्हाका
दाखयली तुवें. आयच्या दिसा धन्या तुजी मोडलेली कूड ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हांव पळयता. तुजो वर तो मोग हांव नियाळटा. तुजी काकलूत हांव सांगता आनी काळजाचे खोळेत हांव ना. धन्य देवा तुझे सारकें काळीज म्हाका दी म्हूण मागता. काकलुताची केदी वोती गोरसाणे सो दर्यो तो वेचीक आत्म्याक चिंतून दोता आपल्याच रोगतान नाडोयता. बापाक दिता तांकां ओपून खुरपेने साणेटोयता. आपलोच भक्त मासान खावून ताचे लागीं एक जाता. काकुताची केदी वोती गोडसाणे सो दर्यो तो वेचीक आत्म्याक चिंतून दोता आपल्याच रोगतान नाडोयता. बापाक दिता तांकां ओपून खुरपेने साणेटोयता. आपल्याच रोगमास तांकां खावून ताचे लागीं एक जाता. सोम्या तुवें म्हाका म्हणलें आसा की हांव तुका अनाथ कसो केदीन सांडचो ना. तुवें म्हाका म्हणलें आसा पयसतावन हांव तुका पळयत आसा आनी व्हडा मोगान तुका म्हजे लागीं हांव ओडून हाडटा. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. येदो व्हरता धन्या तो मोग तुजो म्हजे खातीर कितें जाल्यार काबार जायना तसलो. धन्य देवा आयचे दिसा ह्या तुज्या मोगाक हांव करता नमस्कार. ह्या तुज्या मोगान जियोवचें कशें दाखय धन्या म्हाका. केदींच तुजें जावन कडसना ना जावन सदांच तुजे सवे रावूंक निर्मी धन्या म्हाका. मोगाळ इष्टा जेजू सोम्या संतान मोग करतेल्या मानता सैबा तुजो उपकार तुका कोता नमस्कार. जातो आमचो सासना सोसना जीण ही जातोस काबारू. निर्मी आमी बोगूंक तुका रूप बागी सर्गारू. मोगाळ इष्टा जेजू सोम्या संतान मोग करतेल्या मानता सैबा तुजो उपकार तुका कोता नमस्कार. जातो आमचो सासना सोसना जीण ही जातोस काबारू. निर्मी आमी बोगूंक तुका रूप
आमचे दोळे उक्ते कर जेसूक आमी पळोवया. इतलो सड आनी वर्त आनी आपूण बायसो मोग आमच्या देवाचो. त्या मोगाक पाटी आमी कितें दिवं. तीन किड्यांचेर उंकाळटना व्हड कश्ट वळवळेंत आसतना ताणी मागले आसायेंस बापा तांकां बक्षी. ते कितें कोतात ते नेणात. जेजून आमकां सांगलें आसा जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करात. भाव भयणानो, ताच्या मोगाक आमी पाटी कितें दिवंक जाता जाल्यार आमच्यान जाता पेल्याचो मोग करूंक. पवित्र साक्रामेंतांत जेजू आमच्या मुखार आयलो आमकां सांगता, म्हाका जाय बरोवंक तुका म्हज्या मोगान, पूण एक आडखळ आसा. तुज्या पेल्याचेर तुवें कितें आड दवरलाय आनी ह्या वेळार म्हज्या मुखार तूं असो बसून आसतनाय म्हाका तुज्या हातांतलें घेवंक जायना. तुज्या मागण्याक कान दिवंक जायना. तुज्या पाताक एक आडखळ जाता. म्हाका उडास कर म्हज्या भावा म्हज्या भयणी ते उतात जेजूचे. उंचताना तूं येता तेन्ना तुजी बली भेटूंक आनी तेच तुका उडास येता की कोणाचेर तुका कितें आड आसा ओसाचे लागीं राजी आसा. मागीर ये आनी तुजी बली भेटय. एक घडी भोर आमी तील पळोवया आमच्या जिवितान कोणाचेर आमच्या मनांत कितें आड आसा. कोणाक बोगसूंक आमकां अवघड भोगता. मोडलेल्या जेजूच्या कुडीत हांव ह्या पवित्र साक्रामेंतांत हांव कृपा वार्ता ती आमी घेवया आनी जेजू लागीं मागया, जेजू एक नवें काळीज म्हाका दी. काळीज तुज्या सारकें मोगान भरलेलें बोगसूंक सदांच तयार. बदल काळीज मुझे कर म्हाका नवो. बदल काळीज सोम्या जावच्या तुज्या सारखे. बदल काळीज मुझे कर म्हाका नवे. बदल काळीज सोम्या जावच्या तुज्या सारखे. जावच्या तुज्या सारखे. हालेलुया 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 हालेलुया. बदल काळीज मुझे कर म्हाका नवे. बदल काळीज सोम्या जावच्या तुज्या सारखे. जाता जाल्यार सगळीं आमी बिगाल्या भाव भयणानो आनी पवित्र उण्या रुपार आसल्या जेजूचेरच आमचे दिश्ट दवरया. तो आमकां दिता एक वर्ते बेसावयचे दीस, एक नवे काळीज मोग करता ते काळीज. इजकियल प्रवादी उदेशी ताणें सांगले ते तुज्या फातराचे काळीज
हांव नाच करतलो बदलाक एक मासा रक्ताचे काळीज हांव तुका दितलो तुझे सांगाता दिबी घालून आसा तुजे मुखार सगळी ती तुझी भाव भयणां कोणें तुका अपमान केला दुखयला माग जेसू लागीं कृपा बोगसूंक तांकां सांगाताच कोणाक तुवें अपमान केला दुखयला तांणी तुका बोगसूंक तांचेर खूब कृपा देवून येवं दी म्हण माग Sacramenta popovi Sacramenta doivi Sormoi mani din was tujic zausoda Sacramenta popovit Sacramenta doivi Sormoi mani din was tujic zausoda Sacramenta popovit Sacramenta doivi Sormoi mani din was tujic zausoda tujic zausoda